म्हाका एकूच विचारपाक सोदता पयलीं हांव PWD जेन्ना हो व्हाळ जो कलवट जे आसा ते तुमी फोडून दवरले ओके माझे स्थानीक आमदाराक आनी PWD त्या जे किंवा एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराक विचारपाक सोदता बाबा हो येरादारीचो मार्ग येवपी वस्ती हो मेन रोड कोस्टल बेल्टाचो रोड हो अंजुना आसागांव रोड म्हाका सांग एक खंय तरी प्रोविजन दवरपाक जाय आसली एक गाडी तरी वचपाक फाल्यां म्हाका सांग हांगा लोकांचो बिझनस आसा घरां आसा म्हाका सांग कोणाकूय एम्बुलन्स काडपाक जाय कितें करपाक जाय जाल्यार लोकांनी कशी व्हरपाची एम्बुलन्स कशें आपोवपाचें सगळेंच पॅक करून दवरलेलें आसा आख्खो रस्तोच बंद करून दवरलेलो आसा म्हाका सांग स्थानीक आमदार म्हणटा दिलायला लोबो की आपूण हे करतली डेव्हलपमेंटा बद्दल ते करतली हे करतली खंय पावला तुमचें डेव्हलपमेंट बेश्टें दुलोवन दाखयतात जाल्यार बाबा वचपाक येवपाक येरादारी वाट दवरपाक जाय लोकांचो धंदो आसा लोकांची घरां आसा 100-150 लोकांची हांगर घरां आसा बिझनस आसा लोकांचे सगळोच बंद करून दवरतले म्हटल्यार तुमी प्रोविजनूच काय दवरिनात कसलें डेव्हलपमेंट चल्ला 2-1 म्हयने जाले हो बंद आसा कामूच ना येता PWDचे अधिकारी येता वयता पळयता येता वयता आनी काय ना खंय तरी हे आयज काम चालू आसा ते डेव्हलपमेंटा खातीरूच चालू आसा हे डेव्हलपमेंटाकूच आसा हांव म्हणटा डेव्हलपमेंट करात आमी डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना म्हाजो एकूच प्रश्न आसा की डेव्हलपमेंट करात पूण एक सायड तरी ओपन दवरान वचपाक लोकांक सगळेच फोडून घालू नाका येरादारीच बंद करू नाका लोकांची घरां आसा 100-150 घरां आसा हे सायडीन घरां आसा लोकांक फाल्यां एम्बुलन्स हाडटले कितें हाडटले जावं फायर ब्रिगेड येयली उजो पेटलो जाल्यार कशी येवतली उजो कसो पालयतलो प्रश्न हो आसा मेन माझे नाव मोहम्मद हांगा भुरगे बीन खेळटा सगळे ह्या वाटेचे त्या वाटेचे केन्ना कोणी भोगो फोडत हितून आमचो शॉपाचे आख्खे वाट लावून ठेयला कस्टमर काय येतले आनी 4 व्हिलर सुद्दां फास्ट येता कोणी रातचो येवन मारलो आनी पडलो जाल्यार कोण जबाबदारी घेतलो ते तुम्ही पळया आतां तुमी ते बेगीन काम येता आनी खणून वयता आनी येता पळयता आनी MLA येता थंयसर रावन पळोवन वयता फाल्यां केन्ना तुमी काम चालू करतले आनी आमचो बिझनस केन्ना चालू हे जालो आतां कितले 8 दीस जाले का बंद आसा हे आतां फुडल्या 2 महिन्यात 2 महिने जाले न्हू 2 महिने अशें जाता हय आतां कितें करया आमी आतां आमचो धंदो जाल्यार आमकां आमचो पात्रां बी आतां रडटा पयशे दिवपाक आमकां पगार आमचो जायना काय जायना कितें करपाचें सांगा अहा चल जाल्यार मागीर आमकां धंदो बंद करून घरा वयचें पडटलें थँक्यू